प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी देवाचें उतर रेजरेक्शन डे म्हणजे पुनर्जीवन जाल्लो दीस. आयज आख्खो संवसार हो दीस मनयता कित्याक जेजू क्रिस्त मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. जाल्यार एके घडी आमचे दोळे बंद करून आमी मागणी करुया. मोगडा बापा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा, ह्या वेळार मागता आमची काळजां आनी मनां उक्ती कर तुजें उतर स्विकारूंक, तुजें उतरां प्रमाणें चलूंक. न्हय फकत तुजें उतर आयकपी पूण पाळपी असले मनीस कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमचो पवित्र पुस्तक, आमचें बायबल ओपन करुया, आमी उक्तो करुया. लुकाचें शिवर्तमान 20:24 चॅप्टर 24. आनी सोनवार जातूच पयल्या दिसा भोव सकाळीं आपणे तयार केल्ली परमोड घेवन ती फोंडाशी आयली आनी फोंडावेली फातर पेल्यान दुखोल्ली तांणी देखली. पूण भितर वच जाल्यार सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. सो आमकां हांगासर सांग मेळटा की ती गेली, फोंडाशी गेली आनी तो फातर पळय आसलो तो कुशीक आसलो. ती भितर गेली जाल्यार थंय तांकां जेजूची कूड मेळूंक ना. आनी हे विशीं मोठ्या गोंदळाक सांपडलेली आसतना अवचितूच लोकलोकीक आंगोस्त्रां न्हेसलेले दोग दादले तांचे कुशीक उबे जाले. ताणें भिवून दोरनीक दोळे लायले तेन्ना हांणी म्हणलें, जिवो आसा ताका तुमी मेलेल्या मोदें कित्याक म्हूण सोदतात? तो हांगा ना, तो जिवन जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें सांगता मोगाच्यानो? जिवो आसा ताका तुमी मेलेल्या मोदें कित्याक सोदतात? आमचो देव जिवो देव. आमचो देव मातयेचो फातराचो लांकडाचो न्हय, पूण आमचो देव जावन आसा जिवो देव. आनी ह्या देवाक आमी खूंय सोदतात. लूक चॅप्टर 24 वर्स 5. जिवो आसा ताका तुमी मेलेल्या मोदें कित्याक सोदतात? गालिल्यात आसतना तो तुमची लागीं कितें उलयलो ताचो उगडास करात. मनशाच्या पुताक पातकी मनशाच्या हातान घालूंक जाय आनी ताका कुर्सार मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा तांणी जिवन जावंक जाय अशें ताणें म्हणलें. तेन्ना तांकां तांच्या उतरांचो उगडास आयलो आनी समाधी सोरशिल्लीं परत वचून तांणी त्या 11 जाणांक आनी हेरांक सोमेस्तांक कोडीत केलें. आतां ती जेन्ना तांकां गमन आयलें जेजूची कूड थंय ना, ती धांवन वेतात आनी जे 11 शीस आसले तांकां वचोन सांगतात. ही खबर दोन मुजांक सांगली ती ही मारिया मागदालेन, जुआना जाकोबाची आवय, मारी आनी ताच्या सांगाता आसल्यो त्यो हेर बायलो. तांकां ही उतरां नाका जाल्ली काणी कशी दिसली. आतां ह्या शिसाक तांकां ही उतरां नाका जाल्ली काणी कशी दिसली आनी तांणी हांचें सत मानलें ना. म्हाकाच्या भाव भयणांनो, जेन्ना तेमी वचोन पळयलें जेजूची कूड ना आनी तेमी वचोन शिसांक सांगलें तेन्ना त्या शिसांक दिसलें हे कितें उलयतात, ही पिशी जाल्यार कितें उलयतात, ते सत मानूंक ना. पूण पेद्रू उठून फोंडाशी धांवून गेलो आनी वडो घालून ताणें ओली मात उडयलेल्यो देखल्यो आनी कितें जालें काय म्हूण तो आपलेच भितर अजाप जावन परत गेलो. फकत तेंतूतलो 11 मोदें पेद्रू धांवून गेलो आनी ताणेंय पळयलें. मागीर जेजू एमाउस गांवांत 2 जाणांक मेळटा आनी थंय आमी मुखार गेले जाल्यार त्याच दिसा तांचे भितर 2 जाण जेरुजालेमांतल्यान सुमार 11 किलोमिटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांक वेताले आनी जे सगळें घडलें ताची गजालां एकामेकाक लागीं ते करीत आसले मुखार. आनी अशें जालें की एकामेका लागीं उलोवन विचार करतना जेजू कूड आपुणूच लागीं सरून तांचे बरी चलूंक लागलो. पूण ताका ओळखूंक जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयिल्लें. जेजू तांचे बरोबर येता, जेजू तांच्या लागीं येता, पूण ते जेजूक
ओडकोनात, कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा तांच्या दोळ्यांचेर कितें तर आयिल्लें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेफस नांवाच्या हातांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, तूं एकलोच जेरुजालेमांत 8वो मनीस कितें? तो ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर ना. सो जेजू तांकां बेश्टो टेस्ट करतालो. जेजू जाणालो ते कितें उलयतात, पूण जेजू बेश्टो तांकां टेस्ट करतालो आनी तांकां लागीं तांचे लागीं विचारलें, तुमी कितें उलयतात, कितें भासाभास करतात? आनी मागीर ते थिंगा सांगतात जेजू नाजरेंतकार विशीं घडला ताची तांणी म्हणलें, देवा आनी आख्खे पोटचे मुखार कुरण्यांनी तसो उतरांनी पोदवेन बोललोलो भाकणार तो आसलो. कशे भाशेन आमचे मुखेल यादीक आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक दवरूंक दिलो आनी ताका कुर्सार किलायलो. आनी मागीर आमी मुखार थंय म्हणटात, तो इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जाला. आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाचे आदीं ताचे फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगता म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. वर्स 25. तेन्ना तांणी तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण गोडे आनी बाकणारे सांगलेले तितलें सत मानूंक झड मनाचे मनीस तुमी. सो थिंगा आतां म्हणटा, कितले झड मनाचे मनीस तुमी. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज जेन्ना आमी पुनर्जीवन जाल्लो दीस मनयतात, जायते फावटी आमचे मदें असले मनीस आसात झड मनाचे. शिसांक जेजून 3 फावटी सांगलें आपण मरतलो आनी पुनर्जीवन जातलो. तोरी आसतना जेन्ना ह्या बायलांनी वचोन तांकां सांगलें, तांकां तें पिशेपण दिसलें. आमी थंय ह्या मार्कूच्या शिवर्तमान ओके 3 फावटी जेजू सांगता. पयले फावटी जेजून तांकां सांगलें, मार्कूच्या शिवर्तमान 8वा आवेसवर 31 वड, मनशाच्या पुतान जाय तें भोगूंक जाय, जाणट्यांनी परम याज्ञिकांनी आनी 2 शास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय आनी 3 दीस जातोच ताणें परतून जिवंत जावंक जाय म्हूण तांकां शिंकूंक लागलो. फर्स्ट टायम पयले फावटी जेजून तांकां सांगलेलें मार्कूच्या शिवर्तमान 8 आवेसवरान 30 आनी 1 वडीन. दुसरे फावटी सोम्यान तांकां सांगलें, मार्कूचे शिवर्तमान 9 आवेसवर 30 ते 32. थंयचे भायर सरून गालिलेंतल्या वेताले, पूण कोणाकूच गमलेलें ताका नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिसाक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगी, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मरतोच 3 दीस उपरांत तो जिवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजो नासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकय भियेताले. सो हांगा दुसरे फावटी जेजू तांकां सांगता आपण मरतलो आनी पुनर्जीवन जातलो. पूण तरी जेन्ना ते वस्तूर येयल्यान तांकां सांगलें, तांकां ते तेंचे पिशेपण दिसलें. आनी तिसऱ्या फावटी जेजून तांकां सांगलेलें मार्कूच्या शिवर्तमान 10 आवेसवरान चॅप्टर 10 वर्स 33 30 आनी 3 वडीन, पळयात आमी जेरुजाल्याक चोडून वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याज्ञिकाच्या आनी 2 शास्त्राच्या हातान घालतले. ते ताका मरणाचें फर्मोण मारतले आनी ताका अणभवार्थ्या आदीं दितले आनी ते ताच्यो मस्कऱ्यो करतले. ताचे थिंपी उडयतले, ताका झेरमोण दितले आनी जिवेशी मारतले आनी 3 दिसां उपरांत तो परतून जिवो जातलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, 3 फावटी जेजून तांकां सांगलें, 1 न्हय 2 न्हय 3 फावटी, पूण तरी ते तांकां सांगोंक ना. आयज आमची टॅक्नॉलॉजी खूब मुखार गेल्या. कोण एक मनीस सांगता आपण उमके दिसा उमके वेळार लायव्ह दाखयतलो, आपण मरतलो आनी तो शूट करून मरता.
पूण संवसारांत हुंयचोच मनीस ना, मनीस जावंक ना, मनीस ना आनी हेज्या मुखार केन्नाच आसतो ना जो सांगता आपूण मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जातलो. जेजू भायर आनी कोणूच ना मोगाच्यान. त्या भाशेन हांवें तुमकां सांगलां, जेन्ना जेजून तांकां 3 फावटी सांगलें, तांकां तें समजूंक ना. तांच्या मनान पासून येवंक ना हो पुनर्जीवन जाला की ताणें आमकां 3 फावटी सांगलेलें. तांकां तें पिशेपण दिसलें. मोगाच्या भाव भयणानो, आमी मुखार गेले जाल्यार जुंवाच्या शिवर्तमानान थंय आमकां मेळटा 20 चॅप्टर 20 थंय आमकां मेळटा वर्स 19 ऑनवर्ड्स. हांवेसर 20 वड 19 आनी आदी. ते सांजे म्हणगे सातोळेच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले आसले. थंयची दारां जुदेवाची भिरांतेन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी ताचे मोदें उब्बो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्यांक पडून ते शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. आतां तो शिसांक दिश्टी पडटा. पूण कितें जाता, थंयचो तांचो मदलो एकलो तोमास तो कितें म्हणटा, वर्स 25 चॅप्टर 20 वर्स 25. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या हातांचेर हांवें किल्यांच्या खुणा पळयला शिवाय आनी किड्यांच्या स्वाथेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायत जाल्यार हांव सत मानचो ना. ताणें सांगलें, म्हाका बोट घालूं जाय तेज्या गायांनी, तेजे कुशीक हात घालूंक जाय, जाल्यारूच हांव सत मानतलो, ना जाल्यार हांव कसोच सत मानूंक कबूल ना. आनी मागीर वर्स 27 उपरांत वर्स 26. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरी तोमास दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मोदें उबो रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, आतां सोमी जेजू क्रिस्त तोमासाक म्हणटा, तुजें बोट हांगा घाल, हे पडे म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. हे फुडें आनीक दुबाव नाका पूण भावार्तर. आयज आमकां मॅसेज मोगाच्यानो, ह्या फुडें आनी दुबाव नाका, भावार्तर. जेजू पुनर्जीवन जाला. जेजू पुनर्जीवन जाला. आतां दुबावूच ना. कोणूच ह्या संवसारान मेलोलो मनीस पुनर्जीवन जावंक ना. खंयचो लिडर तुमी पळयात, पूण जेजू क्रिस्त मेलोल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. आनी मागीर तो तोमासान ताका म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. आनी जेजू ताका म्हणटा, म्हाका पळयलें म्हूण तूं विस्वास दवरलाय. पळय नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. कोण मनीस म्हणटालो जेजू खंय मरूंक ना, तो खंय फकत अनकॉन्शियस आसलो. आनीक मागीर आमी जायते लोक अशे उलयतात, आमचे मदें थोडे आसात, तांकां दुबावता, खरें तो जालो काय जित जालो. मोगाच्यानो, मार्क 12:24 सांगता, तुमी कित्याक चुकतात? कित्याक तुमकां देवाचें उतर ना म्हूण तुमकां देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी चुकतात. हांगासर कितें म्हणटा, बस जुवांचें शिवर्तमान 19 32-36. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलेल्याचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पडून, पळयात, तो मेलो म्हूण पडून ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताचे कूश विदली आनी रोखडेंच रगत आनीक उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलां ताणेंच ही गोवाय दिल्या. तुमी विस्वास दवरच्याक ताची गोवायकी खरी आनी आपूण सोत उलयता म्हूण तो जाणा. कितें जालें?
जायते फावटी आमकां दुबाव येवंक शकता. आमकां म्हणजे आमकां न्हू, जे कोण आसात ते आमकां सांगतात ते कोण दुसरे मनीस. हांगासर पळय कितें सांगता, जेजूचे पांय मोडूंक नात. धनी ते जे सांगाताक चोर आसले तांचे पांय मोडले, पूण जेजू मेलो आनी एकल्यान कितें केलें, बालो घेवन तो तोपलो. तेन्ना रगत आनीक उदक व्हांवलें. मोगाच्या भाव भयणानो, दुसरे कोरिंथकारांची चिटीन आमकां मेळटा 5:15 वडीन 2 Corinthians chapter 5 verse 15. थंय आमकां देवाचें उतर सांगता. येतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो, ताचेच खातीर जिवच्याक तो सोगतां खातीर मेलो. कितें सांगता, स्वामी जेजू क्रिस्त सगळ्या पासत मेलो आनी आतां कोण जियेतात ती फकत ताचे पासत जिवंक जाय. आमी फकत जेजू पासत जिवंक जाय, आमच्या पासत न्हय. आयज संदेश मोगाच्यानो, जेन्ना आमी म्हणटात रेजरेक्शन संडे, पुनर्जीवन जाल्लो हो दीस आमी मनयतात, एकूच संदेश, जेजू पुनर्जीवन जाला, होय. पूण आमी पुनर्जीवन जातले, आमी पुनर्जीवन जातले आनी आमी आतां जियेतात तें जिवीत आमचे पासत न्हय, आमचे खातीर न्हय, फकत ताचे पासत तो मेला आनी पुनर्जीवन जाला ताचे पासत जिवंक जाय. कोण म्हणटा म्हाका म्हज्या भुरग्यांक काजार करूंक जाय, मागीर हांव मेल्यार जाता. आनी कोण म्हणटा म्हाका घर काडूंक जाय, एक पाटी घर काडलें मागीर म्हाका देवान वयल्यार जाता. तिसरो मनीस म्हणटा म्हाका एक बरी प्रॉपर्टी घेवपा जाय आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें सेटल करपा जाय आनी बरें प्रॉपर्टी वांट करपा जाय, डिविजन करपा जाय, मागीर हांव मेल्यार जाता. मोगाच्यान हांव इतलें सांगपा सोदतां, आमी आमचे खातीर न्हय, पूण जेजू खातीर आमी जिवंक जाय. आनी आमी जेजू खातीर तो जियेनात आनी कांयच अर्थ ना. कित्याक आमी पयल्या तेसलोनिकाराची चीट 4 वड 15 ते 16. सोम्याचे शिकवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. कितें सांगता? सोम्याच्या शिकवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतले, ती मेल्यांत तांचे आदी वचची ना. सो जेन्ना जेजू परतून येता, आतां 3 वस्तू आसात. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो हें जालें, जेजू जिवन जालो तेंय जालें. आतां एकूच घडपाचें आसा, जेजू नव्यान येतलो. वड 16. तोर हुकूम परगडटल्या ओरीदुताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कर्णो वाजतलो, तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गावेलो देंवतलो. कितें जातलें? ट्रम्पेट पेंपरे वाजतले आनी सोमी जेजू क्रिस्त खुद खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो. म्हाकाच्या भाव भयणानो, जेजू येवपाचो वेळ लागीं आसा आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी आमच्या पासत न्हय, पूण ताचे पासत जिवंक जाय. आमी आमच्या पासत जेवचें न्हय. जायते पावटी मोगाच्यानो थोड्यांचे जिवीत जेजूच्या ह्या मोर्दाचेर, ह्या कुर्साचेर आड जियेतात. पोजडपण, बेबदिकाय, गुंडागिरी आनी कितें, चोरयो, फुटींगपणां. आनी मुखार म्हणटा आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत ती पयलीं जिवन जातली. सो पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? जेन्ना सोमी जेजू क्रिस्त परत येता तेन्ना ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत ती पयलीं कितें जातलें? पयलीं जिवंत जातली. सो जेजू जायते पावटी आमी म्हणटाय हा पी जे आनी मोर. कोण सांगता शिमतोर आमचें घर? शिमतोर आमचें घर न्ही, आमी सर्गीचे नागरीक.
फिलिपकारांच्या चिठीन 3 अभेस्वरान विशय वडीन सांगता आमी स्वर्गीचे नागरीक. आनी हांगासर म्हणटा जी कोण जेन्ना जेजू येता ताजेर भावार दवरून मेल्यार ती पयली जिवन जातली आनी त्या उपरांत आमकां तेन्ना परी जिवी उरतल्यांक आनी जेजू येता तेन्ना जे कोण भावार्थी क्रिस्ती भावार्थी जिवी आसात तेंचें कितें जातलें? क्रिस्ताक अंतरार मेळच्या खातीर तांचे बरोबरी कुपांचेर उखलून व्हरतले. जे कोण जेजू येता तेन्ना जेजेर भावार दवरून मेल्यात ते पयले जिते जातले जिवन जातले आनी दुसरे कोण जिवी आसात ते वील बी कॉट अप इन द क्लाउड. ते अंतराळार ते कुपांचेर आमी एक जातले जेजू सांगता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचें जिवीत आयज जेजूक मानता तशें जावं दी. ताचेच पासत जिवंक जाय. पवित्र पुस्तकान आतांच आमी आयकलां आमच्या पासत न्ही फकत ताचे पासत. हे वेळार मागणें करुया. मोगडा बापा, तुका आर्गां. तुवें आमचो इतलो मोग केलो बापा की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें ओपून दिलो. तुजो पूत आमच्या खातीर मेलो आनी तुवें ताका पुनः जिवन केलो. आनी तुजें उतर म्हणटा तुमी तुमचे पासत न्ही पूण कोण मेला आनी पुनः जिवन ताचे पासत जिवंक जाय. आमकां कृपा आनी बळ दी दुनिया देवा तुज्या पुता खातीर जिवंक. न्हय आमचे खातीर, न्हय संवसारा खातीर, फॅमिली खातीर, फकत तुज्या पुता खातीर. हांवें मागता दुनिया देवा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.